कांय दीस आदीं गोंयांतल्या तीन फार्मा कंपन्यांनी गोंया भायर नोकर भरती मुलाखती आयोजीत केल्ल्यान बोवाळ जाल्लो. विरोधकांनी सरकाराक धारेर धरिल्ले. निमणे हातूंत सरकार मदीं पडल्या आनी फार्मा कंपन्यांनी वादग्रस्त नोकर भरती मुलाखती रद्द केल्ल्याचें पत्र मुख्यमंत्र्याक दिल्लें. हें सगळें कॉन्ट्रवर्सीत गोमंतक टीव्हीन एक बाब उजवाडाक हाडिल्ली, ती म्हळ्यार जर गोंयचे खाजगी कंपन्यांनी नोकर भरतीचे नेम मोडले जाल्यार तांकां फकत 500 रुपया इतलोच नगण्य दंड कामगार कायद्यात आसा. जर खंयची कंपनी जो एक्ट फॉलो करना आनी अशें डायरेक्टली जर हें केलो जाल्यार गव्हर्मेंट can penalise them. हांव पयलीं केला अशें पेनलायज, पेनल्टी बी मारल्या? म्हाका खबर ना, कांय आयडिया ना, पूण you know what is the penalty? 500 रुपया. फक्त 500 रुपया? फक्त 500 रुपया. फर्स्ट टायम जर ताणें ऑफेन्स केलो, 500 रुपया पेनल्टी आसा. सेकंड टायम जर केलो जाल्यार 1000 रुपीज. सो म्हणजे हांगा आरटीओ सुद्दां फायन मारता लोकांक ती हेच्या पेक्षा चड आसा. एग्जॅक्टली, ह्यो अक्षरशा फकाणां आहा सामकी. आं, सो हें हें कोणा सेव करपा खातीर दवरलां आनी ती पेनल्टी म्हणल्यार कित्या खातीर नांवाक दवरल्या ती खबर ना म्हाका. सो सरकारान ही पेनल्टी वाडोवपा जाय, स्ट्रिक्ट कितें तरी हें आसपाक जाय, तेन्नाच ह्यो कंपनीज ह्यो कायदो फोलो करतले. खंय तरी भंय उरतलो. भंय उरतलो. गोमंतक टीव्हीन उजवाडाक हाडिल्ल्या ह्या मुद्द्याची सरकारान दखल घेतल्या. कामगार कायद्यात दुरुस्ती करतले, फकत 500 रुपया इतलो नगण्य दंड आसा तो वाडयतले म्हूण कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान म्हायती दिल्या. केल्लेले लागून जाले आजून. पयलीं ती फायन आसली 500 रुपया. So we are going to enhance that fine. We will come up with an amendment to that Goa Labour Act. So in this session we will get it. हय, बट एक्सचेंजे कडेन डेटा सारको ना एम्प्लॉयमेंट. एक्सचेंजी कडेन डेटा आसूंक जाय. पयलो सद्या डेटा आसूंक जाय तें कडेन, कोणा कडेन, कंपनीन कंपनीन कोणाक कामाक घेतलेलें आहा. 15, सपोज गोंयकार म्हटल्यार 15 इयर्स डोमिसायल आसूंक जाय. नोटिफि एडवर्टायजमेंट पयलीं सुद्दां तेणी आमच्या पेपरार घालूंक जाय. They should inform the employment exchange that बाबा, these are the vacancies. See, there are many changes what we plan to do as far as this thing. See, I most probably I'll be coming on 6th to my office. At that time, I will get a commissioner, and he will basically explain to you what are the changes we will sir, do. 500 फायन आहा ती वाडोवन कितली जावंक शकता? ते बरें वाडोवंक जाय न्हू? वाडोवंक जाय, सामकें हें कशें जाता तें? No. It should be a this thing, no, deterrent to others not to do such or something else should come other than the fine as far as the company is concerned. Sir, smart bureau report, Gomantak TV.